नमस्कार योकार. सध्या गोंयांत साबार विशय चालू आसा, तो मागीर पणजे कॅसिनोचो आसूं किंवा सावड्डे मिराबाग हांगा बंदारो नाका हो विशय आसूं. हे सगळे विशय आसतनाच आनी एक विशय चर्चेत आयला, तो म्हणजे दाबोळे विमानतळ बंद जाता काय ना. आनीक हो विशय तेन्ना आयलो जेन्ना येरादारी मंत्री मोविन बाब गुदिनो हाणें एक स्टेटमेंट दिलो की GMR ही जी कंपनी आसा जो एअरपोर्ट मेंटेन करता आनी मॅनेज करतात, आनी ते केंद्र सरकाराचेर प्रेशर हाडटात की दाबोळे विमानतळ बंद करचें आनी मोपा एअरपोर्टूच चालू दवरचो. ताजे उपरांत साबार आमदारांनी, राजकारण्यांनी आनी मंत्र्यांनी हाजेर आपली प्रतिक्रिया दिल्ली आसा. आयज आमी दाबोळे आयिल्ले आसा, वास्को वाठारांत आयल्यात आनी हांगच्या लोकांची कितें प्रतिक्रिया आसा हाजेर तें आमी आमच्या ग्राउंड रिपोर्टांत कवर करतले. जर दाबोळे विमानतळ बंद जालें जाल्यार हांगच्या लोकांक कितलो त्रास जातलो हाजेर आमी लक्ष घालतले. तशेंच जर दाबोळे विमानतळ बंद जावपाचो आसा जाल्यार तुमी म्हज्या फाटल्यान पळयता आसतले दाबोळे विमानतळाचें एक्सटेन्शन चालू आसा. तें एक्सटेन्शन कित्या खातीर? वाटेर आमी साबार जाग्यार पळयले जंय रोड वायडनींग चालू आसा, तें रोड वायडनींग कित्या खातीर? हे सगळे विशय आमी आमच्या ग्राउंड रिपोर्टांत कवर करतले. तुमी आमकां जोडून रावात. आमचे बरोबर आसात गोंय राज्याचे आदले आमदार तशेंच आदले मंत्री मिलिंद बाब नायक. सर तुमकां येवकार. हो जो विशय आसा की दाबोळे विमानतळ जर बंद जालें जाल्यार वास्कोच्या पुराय वाठारांतल्या लोकांक कसो त्रास जातलो? आनी वास्को म्हणटा आसतना सावथ गोवा, आतांचें सावथ गोवा आनीक नवीन तयार जाल्ली कुशावती डिस्ट्रिक्ट, हाजेर लोक कितले डिपेंडंट आसा आनी इकॉनॉमिकली किंवा हेर तरेनी लोकांक कशे त्रास जातले हाजेर तुमचे विचार कितें? म्हाजें सगळ्यान पयलीं तुमकां बीन हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आयले आमकां आमचे कडल्यान एक कमेंट घेवपाक हेचेर आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट विशयाचेर. विशय म्हणजे दाबोलीचो एअरपोर्ट. दाबोलीचो एअरपोर्ट आमकां जर मुरगांवकारांक तूं विचारशीत जाल्यार मुरगांवकाराचो कोणूय मनीस तेच्या सहमत जातलो की पयल्याच हेका सांगता की दाबोले एअरपोर्ट हो हांगा खूब वर्साच्यान आहा आनी तो एअरपोर्ट हांगा रावूंक जाय अशें हांगासरल्या ऑलमोस्ट 100% लोकांचें मत आसतलें. म्हणजे तूं हांगासून जर कुठ्ठाळे पर्यंत पयलीं विचारशी जालें. कारण ओवर अ पिरियड ऑफ टायम दाबोली एअरपोर्ट जेन्ना कांय नासलें गोंयांत हेतून आमच्या ह्या भागांत तेन्ना ह्या लोकांची हांगाचेरली एक ऑलमोस्ट लायफ लायन कशी आसली. खूब जाण हेचेर डिपेंडंट आसले. टॅक्सीवाले दर खूब कनेक्टेड, खूब बिझनेस आसा, सगळें आसलेलें. दुसरी गोश्ट आमकां वास्कोकारांक आनी मुरगांवकारांक विचारशी जाल्यार ह्या मुरगांव तालुक्यान पोर्ट हांगा आहा, एअरपोर्ट हांगा आहा, बरोबर, रेल्वे हांगा फर्स्ट पॉयंट, बरोबर न्ही, स्टार्ट जाता थंयच्यान. आनी ताका लागून एक वेळाचेर जेन्ना मायन्स बी बरे आसले तेन्ना ही एरिया अशी गजबजलेली आसली. तालुका हो हितून खुबशे बरे लोक खूब व्हडले धंदे करून बऱ्यापैकी. पूण तेतूंतल्यान आतां हळू पोर्ट हांगासर ऑलमोस्ट 7,000 वर्कर्स आसले ते हांव मातसो थोडोसो दुसरे कडेन पावता तुमच्या हातून, ते आयज 700 आहा अशी परिस्थिती. एअरपोर्ट हांगा आसलेलो, एअरपोर्टूय फाल्यां हांगासून गेलो जाल्यार इतले वर्सां हेचेर कोण डिपेंड आसले, थोडे खंय आपल्या भशेन थंय वयतले काम करपाक एअरपोर्टार, थंयसरूय तांकां कांय काम मेळचें ना, जॉब मेळचो ना, नोकरी मेळची ना. नोकरी सोडून आनी कितें कनेक्टेड बिझनेस बारीक करून आपलें जे पोट भरता तांकां त्रास जावंक शकता. परत एकदां सांगता की एअरपोर्ट दाबोलीचो हो हांगा रावप हे सावथ गोवा खातीर व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा आनी सामकें गरजेचें आहा. कारण ऑलमोस्ट सावथ गोवा आनी आतां जाल्लेली कुशावती डिस्ट्रिक्ट, आतां कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाल्या नंतर थोडेशे तेतून कॉन्स्टिट्युएन्सीज येयल्या, पण आयच्या कुशावती डिस्ट्रिक्टाक सुद्दां तूं हिशोबान धरीत जाल्यार ऑलमोस्ट 80% लोकांक सावथ गोवासून एअरपोर्ट म्हणजे हो आनी दाबोलीचो एअरपोर्ट हो गरजेचो, व्हेरी इम्पॉर्टंट, आनी ताका लागून बऱ्यापैकी ह्या लोकांक तेचेर इफेक्ट जावंक शकता अशें म्हजें मत.
मुरगांव जो तालुको आसा तो अशें म्हणटात की ऑल मोड्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट आशिल्लो तालुको. असो तालुको आनी गोंयांत खंयचेच ना. मुरगांव एकूच तालुको आसा. सो हो नकाशाचेर खंय तरी चेंज जातलो अशें दिसता तुमकां जर एअरपोर्ट हांगचो हालयलो जाल्यार? पयल्याच हेका तूं न विचारता हांवें तुका सांगलें न्ही की ह्या तालुकान हे 3 मेजर हे एअरपोर्ट, पोर्ट आनी सी पोर्ट एअरपोर्ट आनी रेल्वे बी अशे तिनूय तूं म्हटलें अशें ऑल मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट हांगासून आसताले. तेच्या बरोबर जेन्ना मायन्स बऱ्यापैकी चालू आसलेले त्या वेळार म्हाका दिसता फायनान्शियली सगळ्यांनी स्ट्रॉंग तालुका होच तालुका आसलो. आयज हळू ते म्हणजे थोडे बदल जायत आसता, बदल जाता, कितें चेंजीस आसता, ऑल फायन. पूण एअरपोर्ट थंय बांदलो हेचेर आमचें कांय हें ना. कारण व्हडल्या प्रमाणान एक एअरपोर्ट गरज आसलेलो म्हणून सरकारान तेन्ना डिसिजन घेवन थंय केलो. पूण हांगासरलो कंटिन्यू उरपाचो गरज आहा, कारण हो गोवा इतलें ल्हान आसून सुद्दां दोन हितून डिवायड जाल्ले आसा. सदांच तशें दिसता, सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा. आमकां सगळ्या लोकांक हांगा म्हाजें पर्सनल कांय ना, एखाद्रे व्हडले बरे ट्रॅव्हलर्स, फ्रिक्वंट ट्रॅव्हलर्स कोण आहा तांकां कितें आसता, तेंची स्वताची गाडी बिडी आसल्या कारण आतां एक एग्जांपल म्हणून तांकां एअरपोर्टाक वचपाक आपल्या गाडयेन गेलो, कोणी पावयलो येयलो. आयच्या दिसा आतां सद्या बारीक बारीक लोक समज सॅलरीड पर्सन पासून एमर्जन्सी टायमाच्या एअरपोर्टार जर वयतलो आनी ताका एअरपोर्टाच्या तिकेटी पेक्षा पयरसून ट्रॅव्हल करून येवचें पडलें जाल्यार बाकी ट्रान्सपोर्टाक म्हारग पडटा, अशी परिस्थिती आसता. ताका लागून तें कन्विनियंट आसपाक जाय, तें जावपाक जाय. आनी तूं विचारलें तशें हांगा जेन्ना तिनूय हे ऑल मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट हांगासर एवेलेबल आसलो, त्याच्या रिलेटेड ओन्ली ट्रान्सपोर्ट न्ही, ते आसतना तेचेरय बिझनेस करून खूब जाण जोडटाले, पोसताले आपले आनी लायफ काडला. म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे टॅक्सीवाल्यांनी तर हांगासर आपलें लायफ पयलींचें काडून आपल्या दुसऱ्या पिढीच्या भुरग्यांचें लायफ आतां चालू आसलेलें. तसल्या वेळान जर हो गेलो जाल्यार हेचो बऱ्यापैकी आमकां सगळ्यांक त्रास जातलो. आनी चडांत चड ह्या तालुक्याक चड त्रास आनी सावथ गोवा. सर, देव बरें करूं तुमी तुमचो वेळ दिलो म्हणून आनीक ह्या विशयाचेर तुमचें मत आनीक ताचेर हायलायट घातलो म्हणून कशे तरेन हांगच्या लोकांक त्रास जातले सर. तुमी वेळ दिलो म्हणून सर तुमकां देव बरें करूं. नमस्कार, आमच्या बरोबर आसात बोमानीस लोरेनो कुन्ना, जे हांगचे डेप्युटी सरपंच आसा बोगमाळो पंचायतीचे, आनीक तशेंच एक गेस्ट हावजाचे ओनर जावन आसात. आमी तांच्या कडच्यान जाणून घेतलें की जर दाबोळे विमानतळ बंद जालें जाल्यार तुमकां कशे तरेन इम्पॅक्ट जातलो. ट्युरिस्ट जो फ्लो आतां सद्याक आमकां हांगा बोगमाळो दिसता, ताजो कसो इम्पॅक्ट जातलो? ओके, गुड मॉर्निंग. आतां सद्याक आमकां क्लायंटा बद्दल सांगपा खरें म्हणल्यार बोगमालो एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जायन पासूनूय इतलो क्लायंट आतां डिक्लायन जाल्ले आहा फ्रॉम द टायम फ्रॉम दाबोलीम टू एअरपोर्ट स्टार्ट जातकीच मोपा एअरपोर्ट स्टार्ट जाल्ल्याक आमकां चडशीं क्लायंट्साची डिक्लायन जाल्लें आहा. लेस क्लायंट्स आनी चड आनी चड म्हणटा ती गेस्ट हावजान सफर जाल्लीं आहा. सफर इन द सेन्स म्हणजे कितें जाता, गेस्ट हावजान बुकींग जाता बट कन्फ्युजन जाल्लें आहा दाबोलीम आनी मोपा पावले म्हणटच तेंचे ट्रॅवल कॉस्ट चड जालो, सो दे ड्रॉप आयडिया ऑफ कमींग टू द सावथ. चडशें म्हाका दिसता सावथाची सगळीं गेस्ट हावजां म्हज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे इज रनींग इन अ लॉस. आनी अशें तो दाबोली एअरपोर्ट तर बंद जालो देन आय डोंट नो आमचो लोक कसो हिंगा सर्वायव जातलो पळय तो. सर्वायव जावपाक एक CMान एक काडलेली इज ऑफ डुईंग बिजनस म्हूण. ते इज ऑफ डुईंग बिजनसाचेर लोकांन आपल्याची धाकटीच युनीट स्टार्ट केली. जावं एक शॉप जावं एक गेस्ट हावस जावं, ओनर्स आपूण ओन चलयता. आय एम ऑल्सो ओनर ऑफ द गेस्ट हावस हू इज रनींग द ओनर. जायन हांव पर्सनली म्हजे बिजनस हांव रन करतां. हांव जायन पासून सो आय नो कसो हार्डशीप म्हाका फेस करूंक पडटा ती, बिकॉज बुकींग येतात, कॅन्सील जाता, सेईंग दॅट तुजें डिस्टन्स चड आहा, वी कॅनॉट कम पे फॉर हाय कॉस्ट एंड कम ओवर हियर. तशेंच शॉपां आहाय, रेस्टोरंट्स आहा, दे हॅव गॉट नथींग, टेबल्स एम्प्टी उरले. सो गेस्ट हावजांनीच तर एम्प्टी तर उरले, गेस्ट हावजांकूच तर बुकींग मेळना जाल्यार रेस्टोरंटांक आनी कशें मेळटलें. सो आय डोंट नो. सो हेका लागून CMान आनी सेंट्रलाचे एश्युरन्स आमकां मेळिल्लें आहा, सेईंग दॅट दाबोलीम एअरपोर्ट बंद जावचो ना. तोच एन्शुरन्साचेर आमी मुखार वयता. आनी हांव जाणा आमचो मिनिस्टर, दाबोलीम मिनिस्टर मोविन गुदिनो इज डुईंग हीज बेस्ट. आनी त्याजो विस्वासान आमी मुखार वयतले. आनी आमी जाणो दाबोलीम एअरपोर्ट तो आमकां केन्नाच बंद करूंक दिवचो ना. आनी हेजेरूच आमी तेजी विस्वासान आमी चलतलीं.
मॅडम जशें आमकां खबर आसा की ओयो किंवा बाकीचे जे मेक माय ट्रीप आसत हे जे ऑनलायन प्लॅटफॉर्म्स आसात जे बुकिंग्स घेतात ताजो इम्पॅक्ट कितें जाता हांगा. से ओयो वन्स जायते वर्सां पयलीं ओयो बोगमालो चलतालें पूण कांय कारणांक लागून ते ओयो बंद जालें बिकॉज तेंची ती सिस्टमूय सारकी चलना हाल्ली. आतां मेक माय ट्रीप चडशीं गेस्ट हावजांनी मेक माय ट्रीप टायअप आहा एंड booking.com म्हूण आहा अगोडा म्हूण आहा तसली जायती तशी सायट्स आहा बट प्रॉब्लम कितें सगळीच सायट्स आहाय पळय त्यो बुकींग करता आसतना दे आर नॉट अ पेड सायट, सम अनपेड सायट. सो जेन्ना तांकां कळटा अनपेड सायट आहा पळय तांकां बुकींग केलें एंड वेन दे कम टू नो डिस्टन्स इतलें आहा म्हूण ती डायरेक्टली येवच्या त्या दिसा ती कॅन्सील मारताय. सो वी आर रनिंग इन अ लॉस. आतां 15 दिसां पयलीं बुकींग केल्लें बुकींग उरलें आनी द डे यू अरायवींग त्या दिसा कॅन्सील केलें. सो तुका यो इन अ 50-50 सिट्युएशन. तूं रूम होल्ड केलो लास्ट मोमेंट जें कॅन्सील जालें कोण येवपाचो आहा तो येनासतना रावलो. सो तुका आनी मागीर चॉयस कांय ना, यू हॅव टू कीप द रूम एम्प्टी. अँड सेकंडली मॅम तुम्ही स्वता एक डेप्युटी सरपंच ह्या पंचायतीची आणीक एक ओनर सुद्दां एक गेस्ट हावजाची. सो तुमी जो इशू फेस करता तसोच तुमच्या पंचायतीन आनीकय जे बिझनस ओनर्स आसात ते फेस करतले आशिल्ले. सो इज देर एनी स्टेप पंचायत इज टेकिंग की बाबा दाबोळे एअरपोर्ट बंद जावचो ना किंवा मिनिस्टरा कडल्यान एश्युरन्स घेवप तशें कितें. ना एज फार एज आतां सद्याक मिनिस्टर्स इज ऑलवेज विथ अस. आमी कहलेच एका मिनिस्टराशी गेलीं वीथ ऑल आर रिक्वेस्ट. केन्नाच आमकां एक नेगेटीव कहो आन्सर येवंक ना आनी सर सदां पॉजिटिवली आमच्या लोकां खातीर कितें आहा तें बरेंच करता आनी म्हाकाय विस्वास आहा दाबोळे एअरपोर्ट बंद जावचो ना आनी सर सदांच आमकां लागून दाबोळे एअरपोर्टाक लागून सदांच आमच्या बरोबर रावतलो आनी एअरपोर्ट बंद जावचो ना. येस मॅम, थँक्यू सो मच तुमी तुमचो टायम आमकां दिलो म्हणून. जशें मॅडमीन सांगलें की दाबोली एअरपोर्ट जर बंद जालो जाल्यार ऑलरेडी तांचो बिझनस खूब इम्पॅक्ट जाल्लो आसा आनी तो जर बंद जालो जाल्यार आनीकय तो ऑलमोस्ट शटडावन करपाच्या परिस्थितीन येतलो. सो आमी अशेंच आनीकय हेरां कडेन उलयतले आनीकय बिझनस ओनर्सां कडेन उलयतले. तुमी आमकां अशेंच जोडून रावात. नमस्कार, आमचे बरोबर आसात हांगचे स्थानीक राजन बाब चोडणकर आणीक सर येवकार तुमकां. आमी सद्याक ग्रावंड रिपोर्ट करतात की विमानतळ जर बंद जालें दाबोळी जाल्यार लोकांक कितें त्रास जातलो तो. हाचेर तुमचें कितें मत आसा हाचेर. हांकां सांगपाचें म्हटल्यार वो आतां एअरपोर्ट तर बंद जालो जाल्यार इतले इनकन्विनियन्स जातले ह्या लोकांक सावथाचे सोडून दी इवन नॉर्थाच्या लोकांक इनकन्विनियन्स जातले. कारण जो एअरपोर्ट पळय मोपा जाला त्या एअरपोर्टा वरसून येवप म्हटल्यार ते पळय चार्जीस आहा तेजे ऑलमोस्ट डबल जाता हांगा वरसून कितें फेर्स जाल्ले जाल्यार. इतलेंच न्हू जाल्यार काणकोणच्या लोकांक जावं हे नावेली मडगांव त्या सायडीच्या लोकांक मोपा एअरपोर्टाचेर देंवले जाल्यार हांगासर येवपाक कितले प्रॉब्लम जातले. वेरेज ह्या एअरपोर्टाचेर सपोज तर देंवले ते जाल्यार हांगा वरसून ते अर्द्या वरा भितून आतां तेंचे नावेली मडगांव सगळ्याक पावता. इवन काणकोण पावता आतां कित्याक तसो तेंच्यांनी हें केलां रोड्स केल्या ते भशेन. सो हें तर बंद जालें मोपा हो तर दाबोलीम एअरपोर्ट समज तर बंद जालो जाल्यार सावथाचे जे लोक पळय आसा ते भरपूर त्रासान पडटले. दिस इज द वे. ओके, एनीथींग एल्स. थँक्यू. हे आशिल्ले राजन बाब. आमी हेरां कडेनय उलयतले. पळयत रावात. नमस्कार, आमच्या बरोबर आसात मार्टीन बाब डिक्रूज. हे ह्या रेस्टॉरंटान जे आमी उबे आसात ताचे ओनर जावन आसात. आनीक मार्टीन बाब, जसो विशय आसा की दाबोळे विमानतळ जर बंद जालें जाल्यार इज इट गोईंग टू इम्पॅक्ट द बिझनस. हाचेर तुमचें कितें मत आसा. पयले सद्या बाब म्हाका पयले सद्या ते पयलोच तो बंद जावन अर्दो आमचो एअरपोर्ट मोपाक गेल्लो आसा तेच आमकां जायते इफेक्ट जाल्लो आसा. म्हजें हांव सांगता तुका आमी आतां हिंगा 40 इयर्स जालीं बिजनस करता. 30 इयर्स म्हजो फादर चलयतालो, आतां 10 वर्सां आमी चलयता. जो बिजनस आमकां आफ्टर द एअरपोर्ट हॅज मूव टू मोपा जो आमकां हाफ इज नियरली हाफ वॉट वी आर डुईंग फ्रॉम बिफोर. पयलें कितें करता तेजें वोंद करता आतां हिंगा. आनी आतां हेंवूय गेलें जाल्यार म्हाका दिसना आमकां आमी कितें करपाचें तें. म्हाका काल आयकोन न्हीद देखून पडोन ना बाबा. सो हांव इतलें सांगूंक सोदता हो आमचो एअरपोर्ट हिंगासून काडचो न्हू. आनी आमी जो बिजनस करता हे आतां मेन बिजनस आमकां एअरपोर्टाचेर मेळटा तें कितें फ्लायट डिले जाली. एक फ्लायट डिले जाली कोणा कडेन घोडो ना तो एअरपोर्टार रावतलो पूण कोण पॉश गेस्ट आसता ते कितें करता ते एअरपोर्टार रावंक सोदना तुका. ते कितें करता टॅक्सी घेता बोगमालो येता बॅगेज हिंगा दवरता आमी ताका बॅगेज दवरपाक दिता
लुगार दिता आनी ते आमचो उरला ती फ्लायट डिले जाला तो टायमींग स्पेंड करता पयशे स्पेंड करता दॅट इज माय रेवेन्यू दॅट इज अवर बिजनस बिकॉज आमचे कडेन आनी कांय ना हिंगा ओन्ली रेस्टॉरंट दीस इज ऑल वी हॅव आनी जो ट्युरिस्ट जो एअरपोर्ट बुगले असो म्हणून जो गेस्ट हाऊस घेता म्हणजे एक दीस पयलो येता गेस्ट हाऊस घेवन रावता कित्याक तांकां सकाळीं ट्रॅव्हलिंगाक टायम जावपा शिरी म्हणून बिकॉज द एअरपोर्ट इज लायक 5 minutes फ्रॉम हियर सो तो गेस्ट मेळटा आमकां जेवणाक येता ते गेस्टाक एक गेस्ट हाऊसाकूय बिजनस एक टॅक्सीवाल्याकूय बिजनस ताका एअरपोर्टार सो दॅट इज वॉट वी आर गोन टू लूज आमकां तें मेळचें ना आनी आमी म्हाका खबर ना आमी कितें करपाचें तें एअरपोर्ट गेलो येस दुसरे मार्टीन बाब आमी आतां पळयता की दाबोळे एअरपोर्टाचें एक्सटेन्शन जाता आतां आमी जर वेर्णा टू दाबोळे वता आसतना रोड जर पळयलो जाल्यार रोडाचें वायडनींग चालू आसा सो गव्हर्मेंट इज इन्वेस्टींग इन समथींग रायट नाव सो हो एक एश्युरन्स आसा की बाबा एअरपोर्ट बंद जावपा ना म्हणून काय इज इट फक्त दाखोवपा खातीर की रोड वायडनींग करता एक्सटेन्शन करता बट केन्ना तरी बंद जातलो हो या म्हाका कितें दिसता सपोज एअरपोर्ट बंद करचो आसलो जाल्यार तो रस्तो कित्याक करतालो ते गरज आसना ते रस्त्याची तो पयलो आसलो तो बरो आसलो म्हाका दिसना एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून सपोज अदरवायज वाय इज दीस सो मच ऑफ क्रोज ऑर रुपीज दे इन्वेस्टींग ऑन द फ्लाय ओवर टू आय डोंट थिंक इज पॉसिबल म्हाका हांव गव्हर्मेंटाच्या पांयां पडटा हें कोन्न नाका म्हणून तुमी हें करचें न्हू म्हणून आनी आमचो बाब आमचो दाबोलेचो MLA जो बाब श्री मोविन गुदिनो प्रोटोकॉल आनी पंचायत आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तेणें आश्वासन दिलां काल टीव्हीर तेणें सांगलेलें आश्वासन दिल्लें की ते अशें करून दिवचो ना म्हणून आनी खरें सांगता म्हणल्यार आमचो बोगमाळोचो MLA तो तेणें आमकां इतलें ब्युटिफिकेशन करून दिलां रोड वायडनींग करून दिलां आमकां थिंगा ब्युटिफूल आनी टॉयलेटूय आतां आमकां ब्रँड न्यू आतां जायतें केलां तेणें गांवांत आनी तो म्हाका दिसना आमकां तो सोडून दितलो म्हणून मार्टीन बाब जस्ट बिकॉज यू मेन्शन की तुम्ही काल रातभर न्हिदना और हे न्यूज आयकतकच तुम्ही न्हिदना म्हणून आमचो गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत ते म्हणटात की स्वयंपूर्ण गोंयकार जावपाक जाय म्हणून सो एक तुमी आतां स्वयंपूर्ण गोंयकार म्हणजे तुमी स्वताचो बिझनस चलयता अशे तरेचें जेन्ना कन्फ्युजन किंवा हें तयार जाता की बाबा बंद जातलो काय ना तेन्ना एज अ बिझनेस ओनर म्हणून तुमकां त्रास जाता काय कितें खरें सांगता म्हणल्यार न्हू आतां हांवें तें आतां आमी कोणा डेल्लीकारा बॉम्बेकारा दिन वचपाक पडटलें आमचें बंद जालें यू अंडरस्टँड न्हू सर वील बी कमींग इन दॅट सिट्युएशन वी हॅव टू गीव समवन आय डोंट वॉन्ट टू गीव माय दीस इज माय फादर्स माय चिल्ड्रन्स आर गोन टू रन दीस प्लेस आनी येस सर आय डोंट नो हाव टू से इट उतरना म्हाका आतां हें जालें येस मार्टीन बाब थँक्यू सो मच तुम्ही तुमचो वेळ दिलो म्हणून जशें आमी पळयलें की मार्टीन बाब निमाणे कडेन भावूक जाले की हो जागो आपणाक कोणाक दिवपाक नाका आपल्या भुरग्यांनी हो चलयल्लो जाय म्हणून आनी जर आमी तोच विशय सगळ्या मेरेन पावोवपाक सोदतात की जर दाबोळे विमानतळ बंद जालें जाल्यार घडये मार्टीन बाबान म्हणलां तशें की हेय जागे आमकां भायल्यांक विकून गोंय सोडून खंय तरी वचचें पडटलें अशे तरेचें ते वक्तव्य करून दाखयलें आमी हेरां कडेन उलयतले पळयत रावात नमस्कार आमच्या बरोबर आसात सद्याक टॅक्सी ओनर तशेंच हॉटेल टॅक्सी एसोसिएशनाचे एक लिडर अरुण बाब नायक अरुण बाब येवकार तुमकां जसो आमी आतां विशय घेतला की दाबोळे विमानतळ जर बंद जालें जाल्यार कशे तरेन तो इम्पॅक्ट जातलो तुमी एक टॅक्सी ड्रायव्हर तुमचे टॅक्सीज आसात तुमी टॅक्सी ओनरूय बीन सो तुमी लोक जर आतां ऑलरेडी मोपा एअरपोर्ट आसा आनी दाबोळे एअरपोर्ट आसा सो कशे तरेन तुमकां दिसता की तो इम्पॅक्ट जातलो सांगपाक म्हणल्यार कितें आहा ना हो एअरपोर्ट आमकां एक बरोसो लागीं आहा आमच्या बोगमालो बिचा गांवां पेक्षा आनी खूब लागीं आहा आनी आमच्या बोगमालो गांवां एक बरी सुंदरशी बीच आहा तेच प्रमाणेन आमच्या बोगमालो गांवां एक बरें फास्ट स्टार हॉटेल आनी सुद्दां हॉटेल आहा आनी तेजे बरोबर गेस्ट हावस आहा तर हे लागीं आसना कारणान हांगसर ट्युरिस्ट जायतसो येता ओके आनी मोपा एअरपोर्ट जावचे पयलीं आदीं जायतो ट्युरिस्ट हांगसर येतालो ऑलरेडी मोपा एअरपोर्ट येवन आमकां खूब त्रास पडलेले आहा की ट्युरिस्ट चार्जन नॉर्थाक चडसो डायवर्ट जाता कित्याक कारण तो एअरपोर्ट लागीं पडटा म्हण तांकां तसोच हांगसर ह्या एअरपोर्टार येवपाक लोक कमी जाल्लो आहा अशें तर आमकां तर दाबोळेचो एअरपोर्ट बंद करपाचो सिच्युएशन जर आहा जाल्यार आमकां खूब दूख जातलें आनी त्रास जातले आमची
हे आमचे हे अरावंड आमचे बोगमालो गांवांत 40 सुमार टॅक्सीकार आनी टॅक्सी ओनर आनी तशेंच ड्रायव्हर म्हणून आसा. सो आमची फॅमिलीची कशी आमी पोटां भरतलीं, आमची भुरग्यां बाळां कशी शिकयतले आमी. सो हो आमकां खूब डिफिकल्ट येतले. आनी सांगपा म्हणल्यार आतां न्यू जनरेशन जे भुरगे आयकता प्रमाणें हांगसर बोगमालो आमचो ऑलरेडी बिझनस कमी जाल्ले आहा. सो न्यू भुरगे बसून हे फिल्डां येवपाक फाटी फुडें जाता, कित्याक पयलीं सारको बिझनस ना म्हणून. तर हे प्रमाणे हे बोगमालो बीच रिजॉर्टा वदेशी आमचो काम धंदो चलता, तशेंच गेस्ट हावस वटेच्यान आनी हॉटेला वटेच्यान. तर हांव मागता कितें हे एअरपोर्ट बंद जावची न्हू म्हणून. तर हो आमकां खूबसो डिफिकल्ट येतली आनी आमचो फायनान्शियल आमकां खूब प्रॉब्लम जातलो. आनी हे आमचे सगळे बोगमाळचे टॅक्सी वटेच्यान हांव फॅमिली वटेच्यान हांव उलयतां हे त्रास. अरुण बाब, एक सदांच आरोप टॅक्सी ओनरांचे किंवा टॅक्सी जे चलयतात तांचेर जाता, तो म्हणजे की आतां ह्याच विशयाक धरून जर धरले जाल्यार ते म्हणटात की एक मडगांवच्यान किंवा हांगच्यान दाबोळेच्यान जर मोपा एअरपोर्टाचेर वतले जाल्यार जो प्रायस टॅक्सी ओनर्स सांगतात त्या प्रायसान आमी फ्लायट घेवन दुसरे कडेन वचूं शकतात. सो हो आरोप कितपत खरो आसा आनी कितें? पळय, हे न्हू जायते जाण हितून थोडे फटाके मारता. आमचो जो बजेटान जो आमी टॅक्सी चलयता, जे आमचे जो आमचो किलोमिटर आहा ते प्रमाणे आमी गेस्टा कडेन फेर घेता, कळ्ळें न्ही. तर काही हांव अशें म्हणना की 100 जाणां मदीं 2 जाण तर मातशे अशे वयर सकयल आसताले. त्या 2 जाणांक लागून आमकां तितून ब्लेम करनाका. ओके. तर आमी जाता तेजे प्रमाणें आमी गेस्टांक बरी भशेन सर्वीस दिता आनी बरी आमकां जो फायदो आमचो मातसो काडून आमी गेस्टांक ते सर्विसे प्रमाणे ते आमी एअरपोर्ट टू एअरपोर्ट आमी पावयता. आनी आमी तांकां बरे भशेन गायडींग करून सायट सींग करून आमच्या बरोबर ते बरे हॅप्पी जावन ते वयता. हे हांव जाणा की म्हाका अरावंड एक 25-26 वर्सां जालीं हे टॅक्सी फिल्डां हांव आनी हे टॅक्सी धंदे आहा. तर हे म्हाका दिसना की ते म्हणटा कितें थोडे जाण कितें टॅक्सीकार ओवरचार्ज करता, हे सगळें फोटिंगपणां जावन आसा. सो 2 जाणां लागून बाकीचे 100 जाणांचे मदीं बाकीच्यांक हें करनाका, हें म्हाजें म्हणणें आसा. अरुण बाब, दुसरो आनी एक आसा की ओला उबर सद्या गोंयांत ना आनीक गोंयकार म्हणटात की ओला उबर गोंयांत येवपाक जाय. आनीक गोवा मायल्स चलता गोंयांत भितर. सो हातून कितें हें आसा, हाजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय, आमी एक तर लोकल जावन आसा आनी हो टॅक्सीचो बिझनस एक लोकलचो जावन आसा. तर म्हाजें म्हणणें आहा कितें हो टॅक्सीचो बिझनस फक्त आमच्या लोकला कडेन आसूं आनी हे गोवा मायल्स जावन आसा हो उबर जे आनी जे एग्रिगेटर आसा ते येवपाक सोदता पळय, ते प्रमाणे न्हू आमी जायत जाणां आमकां हे आमचे ट्युरिस्ट आमकां सांगता की ही गोवा मायल्साची सर्वीस सारकी ना आनी तेंचे सारके टायमार पावना. पूण आमी जाणा आमचे ट्युरिस्ट आमचे बरो कसो एन्जॉय जाता, कसो तांकां सर्वीस पावता. तर ही जर ते गोवा मायल्स जर आयले, ऑलरेडी ते चलता, ते आयल्या प्रमाणे जर आमकां मार बसलेलो आहा, ऑलरेडी आमकां बिझनसा मार बसलेलो आसा. सो तेजे उपरांत आनी तर ते येयले दुसरे उबेर बीन ते येयले सर आनी आमी सारकेच जाम पडटले. तर हे आमकां मुखार जावपा नाका. अरुण बाब, लास्ट क्वेश्चन की वर्स्ट सिनारियोन धरात की दाबोळे विमानतळ बंद पडलें जाल्यार हांगा चलोवपी जितले टॅक्सीकार आसात, टॅक्सी भाव आसात, तांकां मोपा एअरपोर्टाचेर जागो मेळटलो काय तांच्यांनी आपली वाट आपणे सोदपाची? म्हाका आतां दिसना की हो तुवें क्वेश्चन केला त्या प्रमाणें हो आमकां मोपा एअरपोर्टार जागो मेळटलो असो आमकां ना. आमचे भशेन आमच्या सिस्टमान आमी चलोवपाचें. तर अशेंच हांव मागतां की हो दाबोळेचो एअरपोर्ट असोच आमचो कंटिन्यू चालू उरो आनी आमची भुरग्यांची फॅमिलीची पोटां भरो आनी सगळ्यांचो काम धंदो चलो. आनी तशेंच हांव सीएमा कडेन मागता, आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन आमची काकूट कर, हो एअरपोर्ट बंद करूं दिनाका आनी बाकीचे सगळ्या बिझनसाचे लोकांचेर तेंची काकूट कर, कित्याक ह्या एअरपोर्टा उद्देशी हे सगळ्यांचें काम धंदो चलता, जावं हॉटेल जावं आनी कितें जावं सगळें बरें भशेन चलता. आनी तशेंच आमचो MLA, आमचो लोकल MLA श्री मोहीन गोदिनो, हो पयलीं पासून तर आमचे पासत वावरल्लो आसा. ताणें केन्नाच आमचे खातीर कसलेंच सकलपणो दिवना ताणें. तर हेजे मुखार आमचो तो दाबोळेचो एअरपोर्ट बीन आहा तो आमकां तो बंद करून दिवचे न्हय, हें म्हाका हें आहा, खुशालकी आहा. देव बरें करूं बाब, तुमी आमकां जोडले म्हणून. ताणेन आपल्या मनांतले उमाळे आमच्या मुखार दवरले. आमी हेरां कडेनय उलयतले, पळयत रावात.
आमच्या बरोबर आसात मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार भोमाने संकल्प आमोणकर. संकल्प, सध्याचो जो विशय तुम्ही जाणात, नमस्कार, सध्याचो विशय तुम्ही जाणात की दाबोळे विमानतळ बंद जाता काय ना असो भंय हांगच्या वाठाराच्या लोकांच्या मदीं तयार जाला आसतलो. हाजेर तुमचें कितें मत आसा? तुमी कितें एश्युअर करपाक सोदतात तांकां? पळय, हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता, हो विशय आतांचो न्हू, हो विशय खूब पयलींसून जेन्ना आमी भुरगेपणानसून आमी आयकून येयत आसा, जेन्ना मोपा एअरपोर्टाची फर्स्ट फायल जेन्ना फॉलोअप करपाक लागले तेन्नाच्यान मोपा जालो जाल्यार आमचो दाबोळे एअरपोर्ट बंद पडटलो. ही आतांची गजाल न्हू. आतां आमी आमदार म्हणून आसा आनी हो भंय सदांच लोकांच्या मनान आसलेलो. बट तेन्नाच्या गव्हर्मेंटान, आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट, पर्रीकर भाई, तेन्ना एश्युरन्स दिल्लेले कितें मोपा एअरपोर्ट जालो सुद्दां जाल्यार आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावपाना. आनी त्याच लायनीचेर आयज आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत वयता. आयज जेन्ना आमी एसेंब्लीन स्वता हांवें एवरी असेंब्ली, आतां 4 वर्सां जालीं, मनसून सेशन जावं आमचे बाकीचे जावं, एवरी सेशनाक हो एअरपोर्टाचो विशय हांव मांडटात, दाबोली एअरपोर्टाचो. आनी एवरी टायम ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कितें दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो केन्नाच थंयसून बंद जावपाना, हे कोणाक थंयसर त्रास जावपाना, जो चलता तसोच चलतलो म्हणून. बट आयज काही लोक जे आसा, आनी स्पेशली जे लोक म्हणटा कितें आपल्या कडेन सिक्रेट इन्फॉर्मेशन आसा, कितें बाबा अशी फायल मूव जाला, तशी फायल मूव जाला, नेवी ती घेतले आनी हो दाबोलीम एअरपोर्ट बंद करतले. हे लोकांक मिसगायड करपाची फक्त ही एक म्हाका षडयंत्र दिसता. कित्याक आतां इलेक्शन्स लागीं पावला, लोकांचे मन भटोवपाक आनी स्पेशली सावथ गोवान आनी आमच्या मुरगांव गांव तालुक्यान हेजो चडांत चड इफेक्ट जातलो. सो तेज्या लागून हे म्हाका दिसता एक फॉल्स स्टेटमेंट हे रिस्पॉन्सिबल लिडर जे म्हणटा, जो MP आसा आमचो, जेणेन जे दिल्ली रावन स्टेटमेंट केला, हे म्हाका दिसता खंय तरी रॉंग जे कॅप्टन विराटोन केल्लेलें आसा. हे लोकांक फक्त मिसगायड करपाक. बट म्हाज्या हिसपान आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान काल क्लॅरिफाय केल्लेलें आसा, तेणें स्वता स्टेटमेंट केल्लेलो आसा कितें दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो केन्नाच बंद जावपाना. जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना स्टेटमेंट करता जाल्यार म्हाका दिसता आमकां कोणाक भिवपाची गरज ना. संकल्प, आनी एकूच प्रश्न, जसो आमी म्हणटात की दाबोळे विमानतळ बंद जावचें ना, पूण जर आमी खंय पळोवपाक गेले जाल्यार चार्टर फ्लायट्स आसतल्यो किंवा मॅक्झिमम इंटरनॅशनल फ्लायट्स आसतल्यो त्यो ऑलरेडी मोपा डायवर्ट जावपाक लागल्या. हाचो इम्पॅक्ट मोर्मुगांव किंवा वास्को सारक्या वाठाराक किंवा बिझनेसीसाक जावपाक लागला काय? पळय, हो सुद्दां विशय आमी एसेंब्लीन मांडलेलो. जो फ्लायट्स थंय डायवर्ट जावपाक लागलेली आसा, आयज पर्यंत थंयसर जी चार्टर्ड फ्लायट पयलीं आमचे दाबोलीम येताले ते थंयसर वयपाक लागले आसा. बट जो बिझनस आसा, जी फ्लायट्स येताली आमच्या, त्यो फ्लायट अजून पर्यंत तशी आसा. आनी जो बिझनस आसा, स्पेशली आमचे टॅक्सीकार भाव, कित्याक थंयसर येलो ब्लॅक गाडयांचो कावंटर आसा, त्याच प्रमाणे प्रायवेट कावंटर्स आसा, आमचे बाकीचे ट्युरिस्ट टॅक्सीवाले थंयसर आपले पोट जोडटा. सो आयज पर्यंत तांकां कोणाकूच फरक पडलेलो ना, कित्याक बिझनस आसा, ना असो न्हू. बट तुमी म्हणटा तशें जे मेन जो बिझनस आसलेलो, आतां पळय मोपा जेन्ना स्टार्ट जाले, मोपा खुबशे न्यू रूट जाले. दाबोलीचो बिझनस होना, मागीर न्यू रूट जसो जाले, तुमी पळयता नागपूर फ्लायट डायरेक्ट जाली, आनी खंयसर फ्लायटी डायरेक्ट जाली थंयसून. सो अशें खूब कडेन जाल्लेले आसा जे न्यू बिझनस मोपा येवपाक लागलेलो आसा. बट दाबोलीम एअरपोर्टाचेर अजून पर्यंत तितलो इम्पॅक्ट जावना, कितें बाबा बिझनस लोकांचो वचोना. अजून पर्यंत लोकांक बिझनस आसा आनी हो दाबोली एअरपोर्ट म्हाका दिसता इज हियर टू स्टे. हो केन्ना वयपाना. हे ऑपोजिशनान कितले उलो, बट म्हाका दिसना जो आमकां कितें फरक पडटलो. दाबोलीम एअरपोर्ट हो आमचो उरतलो, हो केन्नाच बंद जावपाना. आनी एक की दाबोळे विमानतळाचें एक्सटेन्शन जाता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटा. रोड वायडनींग, जर आमी वेर्ना टू हांगा येता जाल्यार रोड वायडनींग, फ्लायओवर्स. सो होय एक खंय तरी एश्युरन्स आसा की बाबा इतलें सगळें आमी करतात तेन्ना दाबोळे विमानतळ बंद जावचें ना. हो एक ताका हें आसा काय कितें? पळय, तुमी जो प्रश्न काडलो पळय, तो एक्चुअली लोकांनी सगळ्यांनी विचार करपाचो प्रश्न. जेन्ना गव्हर्मेंट इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर पयसो मोडटा, कित्याक लागून मोडटा? कित्याक थंयसून लोकांक बरी सुविधा मेळची एअरपोर्टा वयरसून. कित्याक एअरपोर्टाचेर आमचें तें कंजंक्शन जातालें, दाबोली जंक्शनाचेर बी कंजंक्शन जातालें. आयज जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसलो तो कितलो एक्सटेंड केलेलो आसा. आतां ऑलमोस्ट हालींच 500 crores गव्हर्मेंटान मोडून तेजें एक्सटेन्शन केलेलें आसा. न्यू हे बांदलेले आसा आमची, तेका एक्स्ट्रा. हय, त्याच प्रमाणे हे फ्लायओवर्स बांदपाक लागलेले आसा. कित्याक दाबोली जंक्शनाचेर जेन्ना ट्राफीक वाडटा तेन्ना थंयसर सगळे हे जाता, केओस जाता. म्हणून आयज फ्लायओवर बांदपाक लागलेले आसा आमच्या एअरपोर्टा कडसून. ते वेडना पर्यंत. दीस इज द सायन दॅट दाबोलीम एअरपोर्ट इज हियर टू स्टे. खंयचोच क्लोज जावपाना. नाल्यार येदो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चराचे इतले हजारांनी करोड मोडून हो इन्फ्रास्ट्रक्चर गव्हर्मेंट कित्याक तयार करतलो?
दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर इज ओन्ली बिकॉज ऑफ द दाबोलीम एअरपोर्ट आणि थंयसून ट्राफीक जी आसा ती स्मूथ वयची म्हणून आणि तेच्या हिशोबाने कित्याकूच लागून न्हू तो नाजाल्यार बाकीचे जर एक्सटेंशन करून घेतले ते दुसरे कडेन करपाक मेळटालें दाबोली एअरपोर्टा वरसून वेर्णा पर्यंत करपाचें न्हू दीस इज ओन्ली बिकॉज ऑफ द एअरपोर्ट आनी थंयसर कसलीच लोकांक त्रास जावचे न्हू म्हणून तेच्या लागून हो स्टार्ट केल्लो आसा. हे संकल्प बाब देव बरें करूं. तुमी तुमचे हेर कार्यक्रम चालू आशिल्ले जशे तुमची पुजा चालू आशिल्ली हांगा कार्यक्रम तातूंतलो तुमी वेळांत वेळ काडून हांगा जोडले तुमची मतां आमच्या प्रश्नांचेर मांडली म्हणून देव बरें करूं. दाबोळी विमानतळ जर बंद केलें जाल्यार हांगच्या स्थानिकांचेर कितें त्रास जातले तांचेर कितें इम्पॅक्ट जातलो हें आमी हांगच्या स्थानिकां कडेन आनी वेगवेगळ्या बिझनेस ओनर्सा कडेन भासाभास केली. मोपा विमानतळ आयिल्ले कडेन दाबोळी विमानतळाच्या आशिकुशीक आनीक सावथ गोवाक आशिल्ल्या बिझनेसाचेर कितें इम्पॅक्ट जालो हाचेरय तांणी मतां मांडली. तुमचो ह्या विशयाचेर कितें विचार आसा ते आमकां कॉमेंट सेक्शनान कळयात. पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.